कितें आसता म्हणजे शास्त्र हें सगळें जें इक्वेशन आसता घुमट शामेळ कासाळें गायन हें सगळें जेन्ना हेच्या फाटलें शास्त्र कशें म्हणजे एक आरती जेन्ना जाता ती कशी जाता. करेक्ट. आतां आरती घुमट आरती म्हणले कारणान मोस्ट आमचो इम्पॉर्टंट हायलायट म्हणटा तो घुमटाचेर. सो घुमटाचे 3 बेजीक हें आसा पळय बोल ते दिन ता तारीकीट. आनी आतां जे तबले शिकल्या थोडे मास्तर सो ते इन्क्लूड करता बोल सगळे. सो मेनली दिन ता तारीकीट हेजेर जे तूं फॉर एग्जांपल आमी सुख करता 4 मात्रांनी वाजयता. दिपचंदीन पयलू सुरवात करता मागीर तेजी हें आसता तिहाई आसता ती 8 मात्रांनी. सो ते 14 मात्रांनी घुमट बोल कशें बसप ते पळोवन घुमट घालताले. आनी मागीर गायन म्हणजे कशें आर्त स्वर. आरती म्हणल्यार आर्त स्वर. बरोबर. सो जो तुजो हाय पीच आसा त्या हाय पिचीन आरती म्हणटा ती आरती. आतां ऑब्वियसली तेका आमी ना म्हणपा ना कित्याक क्लासिकल भरपूर जाण शिकल्या आनी तें हाडप हें ऑब्वियस. तें हाडपाक जाय गायनाक तो तसो आसा. आनी शमेळ आनी कासाळें तेजें कितें आसा इट इज सपोर्टींग डिवायस. लय सांबाळपणे हेणें कासाळेन लय सांबाळपाची आनी मागीर सपोर्ट दिता तो शमेळ. ते फ्री इन्स्ट्रुमेंट आसा. आनी घुमट हें चौग जाणांनी वाजोवपाचें. सो तें पळोवन आनी आतां नवीन नवीन ताल तितून इन्क्लूड जाल्या. फॉर एग्जांपल जपताल, एकताल, रुपक हे ताल येयल्ले कारणान आरती कंपोज बरी करता. आनी तेजे रागाचेरूय आसा. राग बेदीचेर राग घेता गायन घेता आनी देवांची आरती कंपोज करता आनी बसयता. तुवें विशय काडलो म्हणून की तुवें स्वता आरती खूब रचल्या. हय. तेन्ना जेन्ना तूं एका आरतीक चाल लावपाक बसतलो सो तूं विचार करता किंवा तेजे फाटलें क्रिएटीव प्रोसेस कितें आसता म्हणजे कशें तुका सुचता. तूं पयलीं ट्यून पयलीं लायता पयलीं चाल लायता म्हणजे कशें आसता तुजो प्रोसेस कसो आसता. नॉर्मली हांव जेन्ना शिकोवपाक वयता सो फरमाईश आसता स्टुडंटा कडल्यान मास्तर आमकां ह्या देवाचेर आरती जाय. सो म्हाजें कशें स्टोरी टेलिंग म्हणजे स्टोरी प्रेजेंट करपाचो म्हाजो मेन हें आसता. कित्याक आतां तुमी आयकल्यो आसतल्यो जेंका अर्थ ना त्यो हांगा आरती जाल्या त्यो सोड तें दुसऱ्यो गोश्ट तेजी. पूण आतां एक फॉर एग्जांपल हांवें मडकय नवदुर्गेची बरयल्या. सो नवदुर्गा देवीची स्टोरी ती खंयच्यान आयली ती खंय रावली मागीर तेचो फुडें कसो आसा वावर कसो आसा म्हणजे पुजा कोण करता तेंचे मानगरी कोण आसा उत्सव कितें कितें जाता हें तें लिरिक्सान आयलें. लिरिक्स जाले नंतर मागीर नॉर्मली हांव ट्यून म्हणजे आमी कशें आसता देवीक हांव बरोवचे पयलू खंयचो देव जावं देवी जावं तिका नतमस्तक जाता. हांव वयतां करपाक कितें तुजीं उतरां म्हाजे तुवें तकलेन घाल आनी म्हाज्या तोंडांतल्यान गळ्यांतल्यान ती येवनी अशी तेजे कडेन मागता. आनी मोस्टली म्हाजे कंपोज करपाचो टायम रातचो जेन्ना कोण ना पळय न्ही थंड आसता तेन्ना रातचें कंपोजिशन जाता. आमी कांय वेळ पयलीं उलयताले की मदल्या काळान कितें जालें की सीडी स्वरुपान आरती खूब लोक काडपाक लागले. बरोबर. आनी तेजे पासून खूब जाणांक प्रेरणा मेळ्ळी बरी गजाल आसली. पूण हेची एक आमकां दुसरी डार्क सायड म्हणटा ती पळोवपाक मेळ्ळी. म्हणजे जालें कितें की गाराचें चामडे जे आमी घुमटाक वापरता बरोबर ते खातीर खूब प्रमाणान गारांची कत्तली जाल्यो. म्हणजे एक हालींच सुद्दां हांवें न्यूज वाचलेली की एक कोण तरी व्यक्ती खंय ताका 15-20 वर्सां पयलीं गाराचे चामड्याची घुमटां विकता म्हणून ताका तेन्ना अरेस्ट केल्लो. तेन्ना खंय ताजे कडेन 900 घुमटां ताजे कडल्यान त्या वेळार कॅप्चर कितें म्हणटा जप्त केल्ली. ताका तो सुटलो बिटलो नंतर कदाचित शिक्षा बी भोगला आसत आनी हालींच ताका परत अरेस्ट जाला. फायनली कशें आसा आमचें घुमट पारंपारीक वाद्य आसा तें निसर्गाशी समतोल राखून दवरलेलें वाद्य आसा. पयलीं कशें आसतालें म्हणजे जेन्ना गाराचे चामडे आमी घुमटाक वापरताले ते कशें त्या खातीर विशेश गार मारपाक बी वयताले की कशें आसतालो तो प्रोसेस. पयलीं म्हणजे पळय आतां 20-25 वर्सां पयलींच्यो आमी गोश्टी घेवया तेन्ना तूं ल्हान आसतलो हांव स्कुलाचो तेन्ना आमी स्पर्धेक सुरू केल्या न्ही. सो 20-25 वर्सां पयलीं पंगड इतले नाशिल्ले. आतां कितें जालां पंगड वाडल्या आनी पयलू जतनाय घेताले कशें एक तांबडे ते बाबा बांदून इवन घरांनी सुद्दां वाजयता आसतना वाजोवपाक आरती वाजयली मागीर ते चुली कडेन वयर खुट्याळ करताले आनी ते दवरताले आनी ते प्रिजर्व उरतालें. आनी तितली कत्तल जायनाशिल्ली म्हाज्या हिसपान. सो आतां फॉर एग्जांपल तूं एक पंगड घे एका पंगडाक जर 5 घुमट वादक आसा एक्स्ट्रा आनी घे 6 into 30 36 18 कितले जाले 180 जाले म्हणजे 180 तुका गारा मारची पडली खंय तरी. आतां तेंचो प्रोसेस पळयल्यार
पयलीं जी एडल्ट गारां म्हणटाले आमी हय तीच खंय तरी कुत्रे धरताले म्हणजे जे शिकारेक वयताले ते आनी ती घुमटां जातालीं आनी ती कमी प्रमाणान आशिल्ली. आतां तेंची कत्तल वाडल्या, मागीर ते एडल्ट सुद्दां पळयना आनी भुरगीं सुद्दां पळयना. हय लोक ते मेळटा ते धरता, येदी येदी बारीक बारीक घुमटां करता. तेंचें जनरेशन वाडटलें कशें म्हाका सांग. बरोबर सो हो एज अ आमी कितें म्हणया तेका जागरूक नागरीक आनी निसर्गा प्रती आमचे जे भावना दवरून आनी हो घुमट वाद्य म्हणजे निसर्गाचेंच वाद्य. चवथ ही आमची निसर्गाची चवथ. बरोबर सो तेजे अनुसरून म्हाका दिसता आमी खंय तरी कंट्रोल करपाक जाय. लायक आतां एक ऑप्शन काडलात तरी पूण ते सुद्दां एक जनावरूच. हय ते आतां चर्मवाद्य जाल्ल्या कारणान हेची कत्तल कमी जावची म्हणून आमी खंय तरी कंट्रोल करून तें सांबाळून वाजप अशें म्हाका दिसता. कितें डिफरन्स आसता म्हणजे गाराचे चामड्याचे घुमट आनी आतां जे बोकडेचे तुवें म्हटलें चामडे वापरता आवाजान आनी एकूण डिफरन्स आसता म्हणजे कशें आसा मातयेचे घुमट हय रचना ती सगळ्या हांव डिटेलान वचना सगळ्यांक खबर आसा. सो जेन्ना आमी धीन मारता तेन्ना तो धीन हो आवाज आसता पळय न्ही तो घुमता म्हणून ते घुमट मातयेंतल्यान भायर येता आनी ते घुमता. सो चामड्याचे बोकडेचे चामडे आनी आमचे गाराचे चामडे हितून धिनाचो फरक वेगळो आसता. कित्याक तितून आस उरना. तांबड्याचे हेचे बोकडेचे तांबडे आसता पळय त्या घुमटान आस उरना. मारले धीन तितले सेकंडा पुरती उरता. हो तो धीन मारी तूं घाराचेर जाल्यार तो उरता फॉर 30 to 40 सेकंड आनी तेका जर तुका जागो बरो मेळ्ळो जाल्यार तो आनी आस उरता वाऱ्यान तेची हवेन उरता. आनी ता मारता आसतना तो सहज ताचो तो क्लॅप आसा पळय न्ही तो कानान बरो घुमता कित्याक आमचो हेजो गाराचो आनी हेजो तितलो ना. आनी हात दुखता तूं हेजेर जर घुमट वाजयलें मुद्दम तूं एक्सपिरियन्स कर. आमचे गाराचे हेका वाजप आनी हेजे बोकडेचे वाजप हितून डिफरन्स आसा. हितून रोखडो हात दुखता तितून हात दुखना आमच्या गाराच्या हितून. पूण हात दुखना हेजो अर्थ असो न्ही की आमी आतां तीच परत बांदपाची. सो एज अ नेचर पर्सपेक्ट आमी तो सेव करपाक